देवा तूं आमचो वरम तुका बसूंक वंडूंक येता देवा तूं आमचो शेवट जिवीत तुका भेटोवन दिता बापाक पुताक आत्म्यांक वंडोन महिमा सासनांक बापाक पुताक आत्म्यांक वंडोन महिमा सासनांक बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्याक जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं मंगळ भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन फावते परी वांट घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सोडपोत वेतालो देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध ह्या पासत म्हाजी वंश सदां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सतत वेदात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक वागोवंक सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या बाबा तुजेरूच आसा सगळो आमचो विस्वास तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपान आमकां बाळगून दवर हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान रासाच्या पयल्या पुस्तकावेलें वाचप त्या दिसांनी जेरोबोआमान आपल्या मनान चिंतलें आतां राजवट दाविदाच्या वर्णनान परतून येतली ही पोरसां आदलेच भाशेन योग्य भेटूंक सर्वेस्पराच्या मंदिरांत जेरुसलेम वचत जाल्यार परजेची काळजां नव्यान आपल्या दोनयाक रेहोबोमा जुदाच्या रासा वाटेन ओडटली आनी म्हाका जिवेशें मारून ती रेहोबोमाशी पडटली मागीर आपणाचेच भितर नियाळून रासान भांगाराचे 2 पाडकुले केले आनी पुडचेक म्हळें तुमी जेरुसलेम गेल्यार ती पुरो इस्रायल पळय ही तुजे देव ताणीच तुमकां इजिप्तांतली भायर काडली तांतल्या एकल्या पाडकुल्याक बेतेल गांवांत दवरलो आनी दुसऱ्याक दान गांवांत आनी पोरसां बेतेलान दान पर्यंत वचूंक लागली आनी हेंच तें पुडचेचें पातो उंच दोंगराचेर ताणें मंदिरां बांदलीं आनी लेवेचे कुळयेंतले न्हंय आसलोले चांत्या लोकांक याज्ञीक नेमले त्या भायर जुदाच्या राजान पालतालीन तेच भाशेन 8व्या म्हयन्याचे 15वेर ताणें एक परब स्थापली आनी आपुणूच वेळीचे पावडे सोडलो अशें बेतेलांतूय केलें आनी आपणें केल्ल्या पाडकुल्यांक येवन भेटयले बेतेलान उंच दोंगरार मंदिरां बांदून थंय ताणें याज्ञीक दवरले एक घोटणे उपरांत जेरोबोआमान आपल्यो खोट्यो वाटो सोडूंक ना पूण चालत्या लोकांतले उंच दोंगर आयले मंदिराचे याज्ञीक तो नेमीत रावलो याज्ञीक जावन खुशी दाखयतल्यांक उंच दोंगरायल्या मंदिराचे याज्ञीक कशें तो संस्कार जालो
हे भाशेन तो चल्लो देखून जेरोम बोआमाच्या घोराणें पातकी जालें आनी पातकाक लागून त्या घोराणाचें निसणटोन सावन पृथ्वी वेले तें नाकाक जालें. देवाचें उतर हें आमचो सभाब तुजे पुरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तूर म्हजोय उगडास कोर. आनी एक फावट तुजे पुरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा तूर म्हजोय उगडास कोर. आमच्या पुर्वजां भाशेन आमी गुन्यांव केला, आमी नश्टेपण केलां, आमी अपराधी जाल्या. इजिप्तान आसतना आमच्या पुर्वजांनी तुज्या विस्मितांची पर्वा केली ना. सभाब तुजे पुरचेचो मोग करताय सर्वेस्परा तूर म्हजोय उगडास कोर. अरे भाशेन तांणी एक पाडकुलो होडलो, कोडयलेल्या भांगराचे मुर्तीची ती पुजा करूंक लागली. आपल्या मोहिमेवून देवाक सोडून तोंड खातोल्या बैलाची तांणी मुर्ती दवरली. सभाब तुजे पुरचेचो मोग करताय सर्वेस्परा तूर म्हजोय उगडास कोर. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक जोय जोय. Alleluia. उंड्याच वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या उतरा वरवीं, त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्को बोडमणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेसू भोंवतणी आनी एक फावट लोकांची वोट तांडी आशिल्ली आनी जेवंक खावंक तांचे कडेन कांयच नासलें देखून शिसान आपोवन हाडून जेसून तांकां सांगलें, म्हाका ह्या लोकांचे चुचुले दिसतात, कित्याक पळयात आयज 3 दीस जाले म्हजे सांगाती आसात आनी जेवंक खावंक तांचे कडेन कांयच ना. आनी उपाशी तांकां आपल्या घरांत खावंक धाडीन जाल्यार वाटेर थोकून पडटली. त्यो तांचे भितरलीं थोडीं जाणां पयस जावन आयिल्लीं आसात. आनी शिसांनी ताका असो जबाब दिलो, हांगासर ह्या पाड जाग्यार खंयचे म्हूण उंडे हाडून तांकां धादोशी करूंक जातलें. आनी ताणें विचारलें, तुमचे कडेन कितले उंडे आसात? तांणी म्हळें 7. ताणें लोकांक दोनीर बसूंक लायलें आनी 7 उंडे घेवन आनी बापाक घेवन वाचून ताणें तें मोडलें आनी वांटून शिसां कडेन दिलें. आनी तांणी ते लोकांक वांटले. थोड्यो धाकटुल्यो मासल्योय तांचे कडेन आसल्यो, तांचेरूय आशिर्वाद घालून त्यो वांटूंक लायल्यो. आनी लोक जेवलो आनी धादोशी जालो. आनी उरलेल्या कुडक्यांनी 7 करून भरून काडले. जेवलोलो लोक सुमार 4000 आसलो. आनी ताणें तांकां धाडली आनी रोखडोच आपल्या शिसां बराबर ओड्यार सोडून दालमानुता प्रांतान गेलो. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, जेरोबोआम आपले राजवडकेक आनी पदवेक लागून देवाचेर आड वेता आनी खोटेपण आदारता. भांगाराच्यो मुर्त्यो करता देवाच्या जाग्यार. जायते फावटी आमच्याय जिवितांत आमी खोटेपण आदारता. आयज आमी आमच्या सगळ्या खोटेपणाच्या खातीर देवाचें मोक्षणें मागुया. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता भुकेन आसलेल्यांक जेजू तांचे चुचुरे करता आनी 7 उंडे आनी ल्हान मासल्यो वाडोवन सगळ्यांक धादोशी करता. आमच्या खुश्टा पिडेन आमी आयज जेजूचो आदार मागुया.
सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांनो उडोबे ठेवतां ऋतुमिंदिरा मुनच्या वावरांचेरा तोसा तोलो जिविताचो उंडो सासना सासना देवाक सोय सासना सासना देवाक सोय सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांदा सोरो बेचोयता दाखवालिंदिरा मुनच्या वावरांचेरा तोसा तोलो आत्मीक विवोन सासना सासना देवाक सोय सासना सासना देवाक सोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचे मदींतल्यान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें सांगून म्हाका हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमची आनी आपले पवित्र चवीच्या पारवाक सगळे स्पोट मानून घेव मगळ बापा आमच्या रोचणारा हो उंडो आनी ताका सोरो बदलून जेसूचे मांस आनी रोगत करून आमकां दी हे पोरी आमचे ओस्कोत कुडीच्या पसोनाक तुवें दिनाय तें जेवण आमच्या आत्म्याकूय सासणाच्या जिविताचें पोसण जावं दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी सगळे स्पोट म्हणजे सवय आसूं आमची काळजां उबारुया सगळे स्पराक आमच्या देवाक दिव्य आसूया सगळे स्परा पवित्र बापा सरपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा सकाळी आनी सकाळी जेसू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समोरतां जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगोडटां तीर बरमाशान ताचे मोहिमेवन येण्या कोंतेकतां देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस तूं स्वर्गांनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंचोरी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका आसोय उंचोरी तुका सोय सोय बाबा रस्नो पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून इनेनी पवित्र कोट म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक बेचेर आदी ताणें उदो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरादाचें हें रोगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरा Bhagavataso good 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 dunya Jesu mero
Gesù ci consola, Gesù non piange dolore. Bapa, Jesuच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूचे कोड आनी रोखोड सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवरून बाबा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टागतीन मेळ्ळ्या समेस्तान तुजे बोलसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, बागेवर जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागेवर धरून दिता आनी सत्काळी तुका मानवऱ्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपतलेदार बाबा सोड मंडोल आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सुडमुंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन तिरगेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो कित्याक आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाळेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुड्डाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतली वाटाय. कित्याक रास वटची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोळदुतान म्हणय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावरताचेर दिसपाक आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी रासो चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोम्यान सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोटी आनी खासकारी ना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यान तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांगा पयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजें सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव. तुजे सुरशिलो पयसांव एदींच
निर्मिनाका सोम्या जेसू ये तुम ये मोचा खालसान रावोंक ये Jesu maka tuci koros suke somnik to się udo uciaci wiatr volbi zlecie jutra solum volubecie uciadi wiatr volbi zlecie Yontrazzolum volubece tuce bogor makara jivit nabol Jesu ani podvi tuce bogor makara jivit nabol Jesu ani podvi Jesu maka tu sauna sai oronian plo swadik mana dev porjeco uchakabo Israelace korpa udo dev porjeco uchakabo Israelace korpa udo तुझे बगर मखना जीवित नाबळ जेसू आणि पदवी तुझे बगर मखना जीवित नाबळ जेसू आणि पदवी स्वल्पत वेदारा आणि काकुतकारा देवा तू समोर सगळे रोचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी सावन आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक कोठाय फावो जावंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया देवा आमच्या बाबा एका उंड्यात आनी एके काळजीन तुवें आमकां वांटो दिलाय जेजू सोबे आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सोडपणी खातीर सुफळ कर ओत जावं आमचो संतोश हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सर्वोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा वळत्या देवाक वाखाणुया मोगाळ बापाक दिन वासुया पातकी भुरग्यांक सोडून काडली जेजू सोबे जिव्या देवाक वाकांटा सगल्या काळजांनीन वाचता मोगाळ बावडीनो देवान आमकां बरी सांस आनी बरी रात दिवं आनी आमचें भरपूर बेसांव व्हरतो आमेन